तोच मध्ये सगळ्यामध्ये राहतो तोच वाटतं. नाचोला हांगासर जो एसॉल्ट जालो तुजेर जाल्लो हय एग्जॅक्ट त्याचं कितें जाल्लें? हांव वयतालो शिरगांवा म्हटल्यार पयलीं कामाक वयतालो हांव. कामाक वयच्या पयलीं मातसो टायम आहा न्हू म्हणून हांवें नवी गाडी घेतलेली ती शिरगांवा दाखोवन वयतालो. वयताना एकल्यान म्हाका गाडी लायली सायडीक आनी गेलो. गाडी हालली म्हणून हांव ताका विचारोंक गेला थंय. तो म्हणूंक लागलो आपूण तुका हें करूं ना तें जालें म्हटल्यार आपल्या कडेन सुबेज कित्याक उलयता काय म्हणूंक लागलो. तूं ताका वळखता? ना हांव ताका वळखना. ओके. कोण तो हांव कांयच वळखना. कितें जाल्लें एग्जॅक्ट कितें जाल्लें? तूं वयताले खंय पांय पडपाक? पांया पाडपाक वयता. ओके. आनी तो खंयसून येयलो? तोच वयतालो म्हाज्या वाटेन. म्हाका लायला आनी हो फुडें गेलो तो. ओके. मागीर तेच्या उपरांत? त्या उपरांत रावलो आनी हांवें ताका विचारलें न्हू तो आपल्याक विचारपी कोण अशें कितें उलोवप जालें. मागीर विचारतालो कितें कितें. ओके. मागीर? जालें मागीर फोन आसलो हातीन तो काडून घेतलो हेणी. काडलो फोन मागता म्हणून परत म्हाज्या तापडाय मारला हेणी. खंयच मारली? हय. फोन दितना जालो तापडा मारूंक लागलो. आनी म्हाका आपयतालो तो बस म्हण बायकीर. हो व्हरतालो देवण. येन्ना म्हटलें म्हाजो फोन दिवं वयता हांव कामाक टायम जाता म्हटलें. मागीर तो आयकना. तेच्या उपरांत? परत म्हाजेर आनी एक तापड मारला. आनी त्या खातीर म्हाका तिडे हांव मारूंक गेलो. तुज्या भावाकूय मारले न्ही? ना. ओके. मागीर तेन्ना तुमची झगडी जाली पळय मागीर सीसीटीव्ही फुटेजीर दिसता की आनी एकलो कोण तरी येता. ओके. ते कितें जाता? तर ते म्हाजो फोन घेतलेलो पळय तेन्ना तेणें आनी कोणाक फोन मारलेलो. ते रोखडेच येयले थंयसर बेगीन. ओके. तेंच्यांनी मारले तुका? हय. कोण येयलो एकटो हांव हेंच्या वांगडा झगडटालो न्हू फेस टू फेस. तो फाटसून येवन केन्ना मारलो तो म्हाका कांयच कळोंक ना. कितें मारले रे? चाकू मारला. चाकू मारलो तुजे? हय. कितले जाण आसले मारपाक तुका? मारपाक म्हाका तो एकलो पयलीं तापडा मारतालो सीसीटीव्हीन दिसला तो. आनी तो चाकू मारला तो. तुका डायरेक्ट खंयन उडयलो? हय. म्हाका कळयेन दुखलून उडयल्लो. आनी कोण? आनी बाकीचे ते भुरगे आसले तेंचेच भुरगे दिसता मात ते म्हाज्या आंगार येयला. हांगार येयले? हय आंगार येयल्ले. तेंच्यांनी म्हाजो हात उखलूंक ना. ओके. सो मारपी हे तुजे हय. दोग जाण आसले? ते तेंच्या वाटेन उलयताले सपोर्ट करी. खंयचो तो नाशनूळचो रेजिडेंट कितें कळ्ळा? जा भायलो. ते सो आतां डिमांड कितें? म्हाका आतां खबर तूं ना. आनी तुजे सगळे फ्रेंड सर्कल मागीर तुजे नेबर सोयरे सगळे येयल्यात न्हू पुलीस स्टेशनार. कितें डिमांड कितें आहा पुलिसां कडेन? तो कोण मेळोंक ना पळय ताका बेगीन धरपाचो. तो आतां अरेस्ट करपाचो ताका बेगीन. आतां 4-5 दीस जाले आतां कितें करता म्हणून खबर ना पुलीस. तेंच्यांनी बेगीन ताका धरपाचो. कोणाक आतां एकल्याक धरला? एकल्याक धरला. आतां तो दुसरो आहा पळय ताका बेगीन तेंच्यांनी धरपाचो. आतां तितल्या बेगीन. आता पियान कितें हय. आनी कित्याक की तो सांगता आपूण च्या पिवपाक बसलेलो एकलो म्हणटा तो बेगीन मेळों शकता न्हू हेजेर बी सगळ्याचेर दिसला तो. व्हिडिओचेर सगळ्याक तो दिसता न्हू. म्हणटकूच बेगीन मेळपाकूच जाय न्हू. 4 दीस जाले आतां. तो कोण कितें कळलो आदी? ना आमकां तेजें नांव बी कांय खबर ना. आनी पीएन जाल्यार आमी आपूण हें करता. मेन म्हणटा तें कितें जालां की साहेबान सांगलां की इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. ते कॅमेरा सीसीटीव्हीर बीन पळयला आनी ते तेजें इन्वेस्टिगेशन करता. तांकांय थोडो टायम जाय म्हणटा कित्याक तेंच्यांनी नंबर ट्रेस कितें ते केला आनी नांवां तेंच्यांनी आयडेंटिफाय जावन कित्याक तांकां एग्जॅक्ट म्हण आमी कोणाक ब्लेम करूं शकना कोण हो आनी तो म्हणून. फाल्यां आमी कोणाक ब्लेम केलो जाल्यार तो मनीस ना जाल्यार आमकांय त्रास जातलो की कोणाकूय मनशाक हाडून आमी हांगा पुलीस स्टेशनान टॉर्चर केला कसो जातलो. तशें ना पूण तांकांय इन्वेस्टिगेशन करूं तांकां कितें आयडेंटिफाय कसो करता तो करून ताका एरेस्ट करूं. आमकां फक्त इतलेंच जाय की ताका जस्टीस मेळ्ळी. कित्याक की तेजे वाटेक आतां कोणाकूय बायक लागली जाल्यार सुरयांनी मारप हें आमचें मेन. कित्याक एक आर्ग्युमेंट आसा पुलीस आसा लॉ एंड ऑर्डर म्हणटा ते कित्याक आसा फक्त पुलीस कंप्लेंट करा बायक लागली कितें करता तो पुलीस कंप्लेंट करपाक हेणें फोन काडलो तेणें फोन ओडून घेतलो. हेच्या वांगडा आतां तोंडाक फोन जालो तो खंय आसा सद्याक? तोच ना आनी कोणें सुरी मारला तो ताका एरेस्ट केल्लो आसा तेच दिसा. विदीन 4 hours तेंच्यांनी एरेस्ट केलो. खरेंच बरें इन्वेस्टिगेशन. म्हाजें एक म्हणणें कितें आहा सुरी जाल्यार ताका विदीन 4 hours धरलो पूण तांकां मेन मनीस कित्याक मेळोंक ना हो म्हाजो एक पुलिसा कडेन प्रश्न आहा. तेंकां हांवें एक व्हिडिओ धाडलेली तेजेर हेचें तोंड सारकें दिसना तरी ताका धरला. आनी ह्या सीसीटीव्हीचेर पासून तेंचें तोंडां दिसना ब्लर थंयच दिसता. मात तो आजून गावना. सो आनी एकल्याक अरेस्ट करपाची ही मागणी आसा. तोंडां दिसता तो गावना. तेंच्या वांगडा ते फाटले 2 जाण एकूच तेज्या आंगार येयल्ले ते तांकां धरूं जाय.
तो खाडियो एकटो आनी एक चेपेकार आहा तेका धरपाक जाय. सीसीटीव्हीन तुमकां दिसता पळय दिसता. हं. आणि ती आमकां स्विफ्ट कोणाची गाडी नांवां खबर ना काय ना काय पूण आमी कितें म्हणटा की पुलीस तुमकां दिसता न्हू ते इन्व्हेस्टिगेशन व्हिडिओचेर खरेंच बरें दिसता. करता. आमी पुलिसांक हें करिना, तेंचें इन्व्हेस्टिगेशन खरेंच चालू आसा. पूण आमकां कितें जाय की फाल्यां तो एब्सकॉन्डिंग आसा आनी फाल्यां तेच्या फॅमिलीक कोणें तेच्या सर्कलान येवन कोणें सांगून तांकां थ्रेट केलो कितें केलो जाल्यार तांकां हार्म केलो कितें हें जावपाक नाका. म्हणून कितें आसा तें आमकां आमचो जस्टीस जाय. तेका आनी मारला पुलिसांक फाल्यां तो मारता. मेल्लो जाल्यार रिस्पॉन्सिबल कोण आसले? बायक लागप म्हणल्यार तुमी जितो मारप जितो मारप. हो कायद्यान पयलीं म्हाका आसा. एकदा चाकू मारला तो मारला परतूय मारून परत येतालो गुंवडायल्लो. फुडें येतालो तो तोंडार खळयेन येतालो पडलो म्हणून तो वाचलो. तेका केन्ना वळखता तूं? केन्ना पयला ना, बिला? हेंका कोणाकूच पळोवंक ना तेन्ना पूण ते वेपन रिकवर केले पुलिसांनी? पुलिसांनी केला केल्ले पण बारीक केला ती. हय तो भलतोच केला दुसरोच चाकू केला हे तेंच्यानी. केल्ले, ती ते 20 म्हाका रुपयाची नाही. सुरी येता पळय तितून सारको कानो सुद्धा कातरना ती सुरी केला. पूण तितून व्हिडिओ सारखे दिसता की तो सुरी फोल्ड करून फोल्ड बोल्सान करता ती घालता. दिसता तोंडा पळय ते फुडल्याची व्हिडिओचेर. सुरी हांवें पळयला पुलिसांनी ती तल्ली सुरी सुरी बेगीन न्हूच ती. हाडची. डिमांड म्हणजे ही दुसरी सुरी अशें म्हणटा. हय. तेंकां ती दाखयला सुरी ती तेंच्यांनी दुसरी दाखोवची. तेंकां ओके. आतां पयलीं म्हाका सुरी दाखोवंक नासली मणिसूय दाखोवंक नासलो सांगला तेका त्यांची इन्व्हेस्टिगेशन चालू ना आहे. त्यांची चालू आसा तेंच्यांनी हे केला 4 वरां भितर तेका हे केलो. तेंका आमी सांगूंक सोदता पूण आनी तुमी करा अशें. हय आमी केला तेंच्यांनी. चार जाण आमकां जाय. आमकां पुलिसांचेर खरोच बरो विश्वास आसा. पण जाता तितले तेंच्यांनी बेगीन तो करूंक जाय न्हू. तितले वास्को पयस- तेंच्यांनी ते फ्लॅट फोडून कोण तर गेल्लो तो वेस्ट बेंगालाक खंयसर धरून तेंच्यांनी विदीन नो टायम तांकां हाडलेलो आनी ही बारीकशी केस तेंचे कडेन हय. सॉल्व जायना. इतलेंच आमी पळोवंक विचारपाक गेले गेले. आनी खूब कॅमेरा हय खूब कॅमेरा ते तेंच्यांनी तेंच्यांनी ते सगळे पुलिसांक मेळटा न्हू आमी आमकां तेका मेळना पण सांगलें पुलिसांक की मेळटा. बाकीचे कॅमेरा बीन आसा ते चॅक कर आनी तुमी फुडले कितें इन्व्हेस्टिगेट मेन आता रिजन तुका मारपा जालें की त्याची गाडी तुका लागली आणि त्या तुवें ताका विचारलें म्हणून. विचारला म्हणून इतल्याच खातीर तुमी जीव दिवंक येता म्हाजो जीव घेवंक येता आनी 25 वर्साच्या भुरग्याक हे जे व्हडले बोकाक आणि दोन एकले पडले. एकले तो सारखे म्हाका एकलो विचारतालो तो म्हाका विचारतालो तुजी एज कितें 25 आपली 40 45 अशेंच कितें म्हटलेलें म्हटल्यार तुमी पळोवंक शकता तो कितलो व्हडलो तो तुका एक विचारून मारले हय ते हेचो जीव तरी पळय ते मरे. मनशाक हे आपयता एका म्हटल्यार मारपाक 4 जाण जाय 4 पडटा. जाणां चाकवाची गरज असली का तेका मारपाक इंजरीज खंय जाल्यो तुका? दापटा मारून मारून तेका काका, मारलो काका. अर्दो केलो तुवें तेका दापटा माहिगिरी मारून दाखया गोळयेन मरे, उडयलो गोंयान तेका आनी भरपूर तुका बाई आहा, चाकवाची आनी तेंच्याकडे गरज दाखया. असलेली आणि 4 जाणांक आपण चाकू ओडून मारी इतली गरज असलेली तेका मारपाची इंजरीज खंय अशें कितें जाल्यो? हे नासलें न्हू 12 टाके पडले का 12 टाके पडले आनी तेंकां अशेंच दाखयलें ओके. 12 टक्के पडले तेका 12 म्हटले हे कितें चाकू मारला हे तुम्ही फक्त आनी त्यानं हे- बाबड्याक चुकयला तो म्हणून म्हाका म्हणटा नाजाल्यार ते आणि कितें आयको, तूं आयको. पडला आसतलो खंय गाडयेन आनी हे ते कोण त्या पडटा फुडल्यान इतली बरी गाडी दाखयला नेविता पडला खंय तेन्ना टायमार पडला गाडी घेवन कोण तो पडटा इन्सिडंट कितल्यांक घडलो म्हाज्या सगळो? थापाड मारलो तो कितल्यांक घडलो इन्सिडंट हो सगळो? 5:30 मदीं 5:30 आमची डिमांड आहा की तेंका 4 जाणांक हाडचे. हय चार ते असले पळय तो 4 दिसला जाण न्हू एकट्याक अरेस्ट केलो 3 जाण उरले. 3 जाण उरले गाडयेन ते हांगा दिसला येयला पळय ते तितूनच तितल्यान जाता एक खाडयो आणि चपेकार तो बी आणि बाकीचे आसले कोण ते म्हाका खबर ना 4 जाण सारखे आहा ते. आनी ते बाकीचे तेच वाटेन उलयताले हय तूं होच पडला आनी हे ते सो तेंच्याच मनीस ते. ते तेंचेच मनीस तेजेर कळटा ग्रुप फोटो घ्या. या मरे आता सगळे हे भगवान तुम्ही पाडांक दिता रे.